म्हणल्या संकल्प आमोणकरांची लूटमार चाललेल्या हांगा मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी ताजे हांवें जेन्ना इश्यू रेज केलो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान कितें सांगलें की तो इश्यू सेटल जालो म्हणून. सेटल म्हणल्यार कितें, हें सेटल चड जावपाक लागलां. आसागांव सेटल जालें, आनी कितें सेटल जालें, सगळें सेटलूच जाता. कितें हें सेटल म्हणटा म्हाका कळूंक ना. आरे पेपरार एक टायम्स ऑफ इंडिया म्हणटा न्यूज पेपरान 3 हेडलायनी हाडल्यो. बिर्ला म्हणटा ते गेले म्हणून हांगा खंय हांगा ते रत्नागिरी जयगड पोर्टान. आमी मागतात ती संकल्प आमोणकराची जी कला आसा ती ताणें कला कोळशाचेर वापरुची. वास्कोचे आनी मुरमुगांवचे जनतेचे वतीन हांव ताजे कडेन पांय पडून मागतां ही जी ताणी ते हे जे करता ती दादागिरी ही ताणी कोळशाचेर करची. आनी कोळसो वच्चो गोंयच्यान तो जर केलो जाल्यार आमी संकल्प आमोणकराचो पुतळो बांदतात. आनी फुडले खेपे ताका मुख्यमंत्री करपाक हांव ताका प्रपोज करतां. पूण हे मातशे ही दादागिरी ती कोळशाचेर सोडून तो जिप्समाचेर करता, जे एल्युमिनियम ते बॉक्सायटाचेर करता ती ताणें मातशी कोळशाचेर करची. ही कला कोणाकूय ना, ती कला सामकी सुपीक कला. आनी ही कला म्हाका दिसता मुखेलमंत्री फूल सपोर्ट करता हे कलेक. कित्याक ताणें आमकां सर्टिफिकेट ताका दिलां की सेटल जालें म्हणून. तें सेटल कितें तें तुमी मातशें विचारात.